बिना त्यांनी सांगा तुम्ही आडून सोडून पैसे केला म्हणून जगा राहते काय लागतात तुम्ही कोणी दाखवत ना माझ्या आई दाखवत कशी दाखवत मागे भरपूर फुलां आसलेलीं सगळें सामान आसलेलें आनी गुंतून बितून दवरलेलीं 10,000 फुलां घेतले काल हांवें सगळें हांवें घर व्हरों पडटा म्हणून हांगाच दवरलेलीं सगळें गेलें मागे लुकसाण भरपूर येयली म्हाका कसो लागलो उजो कितें खबर आसा ना आमकां कांय खबर ना आमी घर गेले न्हू 2 सुमार 2-2:30 हय आमी कांय नासलें आमी आतां सकाळीं येयली न्हू तुका कितले लॉस जाला कितल्या हजाराचे लॉस भरपूर जाला आनी मरे बाबा हांवें पयशे मरे हांगा दवरले आमी तशें गडबडीन धांवले 5,000 आसले पयशे आसले इतून घालून दवरले कागदार तेवूय गेले लास्ट आयदन का पयशे घालपाक ते खबर पडून कोणी येयल्लो विचारपा येयल्लो कोणी तो आनंद येयलो न्हू हे सगळें म्हागेलें भुरगीं फुलां मागीर कितें जालें कसो उज लागला कितें खबर आसा ना रे बाबा म्हाका खबर ना हांव बंद करून घर गेलें न्ही न्हू फाटल्यान आहलो म्हणजे चड पयशे न्ही म्हाका कांय खबर ना हात वर दिसान येता तूं केन्ना कळ्ळें उज लागलो म्हणून म्हाका 4 सुमार कोण फोन लायलो मागीर कांय हाडनाका म्हूण मार्केट सगळें जळ्ळी म्हणून तुगे कितें सामान आसलें मुगे कणगां नाल्ल कारांदे तेला बाटल्यो आनी हे आंबाडे मुगे सगळो वेपार रे बाबा हांव सगळो तितलो वेपार हाडलो हांवें काल 50,000 50,000 सुमार वेपार आसलो हय हांवें 50,000 वेपार हाडलो हांवें कांय चड शिकूं ना रे बाबा काल आयतारा बाजार लागलो न्हू वयर मागीर कोणाक 70 सकयल देंवतालो कितले लाखांचे लॉस जाले कितले नाका आनी म्हूण कशें कटय सद्या हांवें हातीन तुजे पयशे दिवन 50,000 वेपार हाडले न्ही काली